सोरेस्परान म्हाका सांडलो. दोनी म्हाका विसरून गेल्लो आसा. आवय आपणाच्या भुरग्याक विसरत, पूण हांव तुका विसरचो ना. हांवें तुका म्हज्या हाताचेर कातयल्लो आसा. मोगाळ बाबणो, आमकां आयज 63 ते 68 ह्या स्तोत्रांचें शिकप करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ह्या स्तोत्रांचें शिकप करतले तेन्ना जें कितें म्हत्वाचें आसा तेंच आमी पळयतले. 63व्या स्तोत्रांतूय आमकां पळोवंक जाय हें स्तोत्र खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. 63व्या स्तोत्राच्या पयल्या 2 वळींनी अशें बरयल्लें आसा: तूं म्हजो देव जावन आसा आनी हांव तुका सोदीत रावतलों. म्हजो जीव तुज्या पासत तानेल्लो आसा आनी म्हजे कुडींतूय तुजें पडून गेल्लें आसा. तुजें बळ आनी तुजें व्हडपण पळोवच्याक हांवें तुजेर नदर लायलोली आसा. मोगाळ बाबणो, वतान चलता आसतना मनशाक तान ही लागताच आनी त्या वेळार ताका पिवूंक कितें तरी जाय अशें पडटा. तर ह्या सुवातेर दाविदाचें अंतस्करण सोरेस्परा पासत तानेल्लें आसा. ताका बरीच तान लागलेली आसा आनी ताणें सोरेस्पराचेर पूर्ण आपली आस दवरलेली आसा. देवाचें व्हडपण ताका पळोवंक जाय. मोगा इश्टानो, सोरेस्पराचेर आमी मोग करूंकूच जाय, कारण ताणें आमचो मोग केलो देखून. जर आयज ताणें आमचो मोग करूंक नासलो तर आयज आमी खंय आसतले आसले. जायत्या देवाच्या व्हड मनशाचें काम आमी पळयल्लें आसा. देवाच्या मनशांनी काम केलें त्याच पासत आयज आमकां तांचें व्हडपण पळोवंक मेळ्ळें आनी आयज आमकां सोत मेळूंक शकलें. जर देवाचें व्हडपण आमी पळोवंक नासलें आनी देवाच्या चाकरांनी जें कितें केलां तें आमी पळोवंक नासलें तर आयज आमकां सोत उगडापें जावचें नासलें. हें सोत फकत आमकां देवाचे वरवींच मेळूंक शकलें. 63वा आविसर आनी 3री आनी 4थी वळ कितें सांगता तें आमी पळोवया. म्हजें वण तुजी स्तुती करतलें. हांव जिवंत आसा तो पर्यंत तुका आर्गां भेटयतलों. तुज्या नांवांत म्हजे हात उबारतलों. दाविदान देवाचो मोग चाकून पळयल्लो आसलो आनी त्याच पासत ताका देवाचो मोग, काकूट, दया, कृपा ही जाय आसली आनी देवान ती ताका भरपूर दिल्लीच आसली. 5व्या वळींत तो म्हणटा: म्हजें तोंड तुजें किर्तन गायतलें. ताचें म्हणणें इतलेंच जावन आसा: बऱ्या जेवणा परस सोरेस्पराच्या एकचारांत आसप हें चड बरें. तशेंच 6वे आनी 7वे वळींत ताचें म्हणणें कितें आसा तें पळोवया. रातीच्या वेळार हांव म्हज्या आंतुणाचेर पडोन तुजी स्तुती करतलों. सकाळच्या वेळार तुजेर मन लायतलों, कारण तूं म्हाका आदार दिनारो देव जावन आसा. तुज्या पाकट्याच्या खाला हांव खुशाल रावतलों. मोगा इश्टानो, दावीद आपणाच्या आंतुणाचेर म्हणजे बिछानाचेर रावन पर्यंत देवाची स्तुती करता. दीस आनी रात तो देवाच्या उतराचे नियाळ करणारो राजा जावन आसलो. आयज आमी देवाचें उतर दिसाक कितले फावटी वाचतात, कितले फावटी आयकतात, कितले फावटी पाळटात तें तुमीच जाणा. मोगाळ बाबणानो, दावीद जरी राजा आसलो तरी ताणें देवाक जितलो मान दिवंक जाय आसलो तितलोच दिलो. दावीद हो तुज्या आनी म्हज्या सारको ना. आमी तर देवाक रोखडेच विसरून वेतात, पूण दाविदान केदींच देवाक विसरूंक ना. 63व्या स्तोत्राच्या 8व्या वळींत तो म्हणटा: तुज्या नांवाचें किर्तन गायतलों आनी दिसपट्ट्यो म्हज्यो आंगवण्यो सांबाळटलों. मोगा इश्टानो, आतां आमी 64व्या स्तोत्रांत पळोवया. तर ह्या स्तोत्राच्या पयल्या 2 वळींनी कितें बरयल्लें आसा?
ते आमी पळोवया. देवा, म्हजी काकुतीची उतरां आयक. दुस्मनापासून, भिरांतेपासून म्हज्या जिवाची राखण कर. दुस्मनांच्या वायट कामां गुप्ती गजालीपासून म्हाका लिपय. परत आनी परत दावीद अशेच तरेचे मागणे करता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणो, जेन्ना दूख येता, त्रास जाता, दुस्मनाच्यो आडकुळ्यो येतात, तेन्ना अशे तरेन मागणें कोणूय करतलो. तुवें आनी हांवेनूय अशे तरेन जायते फावटी मागणें केलां आसतलें. संकश्ट हें आमचेर येतलेंच, आनी संकश्टाच्या वेळार फकत आमकां देवाचो आदार आसतलो. मोगाळ भाव भयणो, ल्हान भुरग्याक जर कसलें दूख जालें, कसलीय भिरांत दिसली, तर तो आपणाच्या आवय बापायच्या कुसव्यानूच वचून रावतलो आनी त्या सुवातेर ताका उर्बा मेळटली आनी ताका जी भिरांत आसली ती भिरांत ताजी पयस वेतली. कित्याक ताच्या आवय बापायचें बळ ताका पुरो जाता. तशेंच दाविदाकूय दिसतालें. देवाच्या गोपांत रावप म्हणजे ताका कसलीच भिरांत नासली. आयज आमी तशेच तरेन रावूंक जाय. जेन्ना दूख येता, त्रास येता, अडचण्यांतल्यान आमी वेता, तेन्ना खंयच्या मनशा कडेन आमकां धांवपाची गरज ना, तर आमी देवाकूच उलो मारूंक जाय. आकांताच्या वेळार तोच आमकां आदार दिवंक शकता, कारण तो आमचो देव, आमचो रोजनार, आमचो सोडवणदार देखून. ताचे बगर आमकां कोण आसा? मोगाळ भाव भयणो, दावीद मुखार कितें म्हणटा तें आतां आमी वाचूया. 64वें स्तोत्र 7 ते 10 वळींनी तो म्हणटा, देव तांचेर बाण सोडटलो आनी ते जोखमी जातले आनी तेच आडकोळून पडटले आनी तांकां पळयणारे आपणाच्यो तोकल्यो आलयतले. तेन्ना सगळ्या मनशाक समजून येतलें आनी ते देवाची स्तुती करतले आनी ताचें काम बारीकसाणेन पळयतले. सोरेस्पोर देव हो आमचो आसरो जावन आसा. ताचेच थंय आमकां आसरो मेळूंक शकता. मोगाळ भाव भयणो, संवसारांत आसलेल्या लोकांचेर पातयेवन आमी रावूंक शकनात. आमी कोणाचेरूच भरवंसो दवरूंक शकनात. आमी फकत एकाच गजालीचेर विस्वास दवरूंक शकतात. दाविदान ज्या देवाचेर विस्वास दवरलो ताचेरूच आमी विस्वास दवरूंक शकतात. देवूच आमकां आपणाची काकूत दाखोवंक शकता. तर आतां आमी क्रिस्ताच्या राजा विशीं 2 स्तोत्रां पळयतले. 65वें आनी 66वें हें स्तोत्र. 65व्या स्तोत्राच्या पयल्या वळीन आमकां अशें सांगलेलें आसा, हे सोरेस्परा देवा, जायना तुजी स्तुती जावं. तुका केल्ल्या आंगवणेचें फारीकपण त्या सुवातेचेर जाता. हीं उतरां स्वर्गीच्या जायना संबंदी उलयना, हें जायन संवसारांतलें जावन आसा. 65व्या स्तोत्राच्या 4थ्या वळीन सांगलेलें आसा, तुज्या आंगणांत रावचे पसत जाका तूं विचून काडटा आनी आपणाच्या लागीं हाडटा तोच आशिर्वादीत. तुज्या घरांत, तुज्या मंदिरांत बऱ्या वस्तूंनी आमी खुशाल जावं. मोगाळ भाव भयणो, आमच्या भितर व्हड बरेपण अशें कांयच ना. तरी पूण सोरेस्पर देवान आमकां विचून काडलेले आसात. होच ताचो व्हड मोग आयज आमच्या थंय आसा. तो आपणाची कृपा आमकां दिल्या बगर रावना. सदांच तो आमकां आपणाचे कृपेनूच वाडयता. आमी ताज्या कृपे खालाच आसूंक जाय. दावीद 65व्या स्तोत्राच्या 9 ते 13 वळींनी कितें म्हणटा तें पळोवया. तुवें पृथ्वी भिजोवन उडयली आसा. तुवें तिचेर पिकावळ काडलेली आसा. देवाची नदी उदकांनी भरल्या. जमीन तयार करून तूं मनशा कुळाक धान्य दिता. ताका जाय तितलें उदक तूं दिता. उंच आसलेली सुवात तूंच नीट करता. पावसाच्या उदकान ती तूं मोव करतलो. तातूंत किल्लोन आयलेले कोंब तूं बरें करतलो. मोगा इश्टानो, खरेंच क्रिस्ताच्या राज्याचें एक सुंदर चित्र जावन आसा. देवाच्या राज्यांत आमकां भरपूर शांती आनी समाधान आसतलें.
तर मोगा इश्टानो, 66वें स्तोत्र कोणें बरयल्लें आसा आनी ताचें म्हत्व कशें आसा हें आमकां खबर ना. तर तातूंत कितें आसा हें आमी पळोवया. हें स्तोत्र सोरेस्पराक भेटयल्ल्या स्तुतीचें स्तोत्र जावन आसा. ह्या स्तोत्राची एकूच वळ आमी वाचतले. तर इश्टानो, 66व्या स्तोत्राची 8वी वळ आमी वाचूया. लोकांनो, आमच्या देवाचे उपकार आठयात. ताका व्हडान स्तुती आर्गां भेटयात. मोगाळ भावणानो, सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी आमच्या देवाची स्तुती करूंकूच जाय. मोगाळ भावणानो, जर तुमकां खंयची एक मोलाची वस्त सापडली तर तुमी ती उर्बेन बाकीच्या लोकांक दाखोवचे ना. तशेंच सोरेस्परान तुमच्या जिवितांत कितें केल्लें आसा, ताणें कितलें व्हड तुमच्या जिवितांत कामां केल्लीं आसा, ताची कामां तुमच्या जिवितांत कितलीं उत्तम जावन आसा हें तुमी दुसऱ्याक दाखोवंक शकनात. जर आमी ती दुसऱ्याक दाखोवंक शकनात तर आमी उपकारी जावंक पावतले. खरेंच दोनया जेजू क्रिस्तान काल्वारीच्या कुर्साचेर लोजेचें मरण भोगलें तुका आनी म्हाका लागून. ताजो मोग कितलो तो पळयात. तो तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत मेलो, ताका पुरलो आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो आनी स्वर्गार चडलो. तो जेजू आयज तुमचो इश्ट जावंक पळयता आनी तो आयज आमकां आपणाचें बळ दिवंक पळयता. जो कोण ताचें बळ घेता ताकाच तो मेवतलो. जो कोण ताका सोदता ताकाच तो मेवतलो. तो आयज आमची सगळीं दुकां पुसून उडोवंक पळयता. आमी ताका वेळ दिवंक जाय. आमची दुकां आमी ताका कळीत करूंक जाय. तो आमचो आसरो, तो आमचो किल्लो, तो आमचें बळ जावन आसा. तर मोगा इश्टानो, 60 आनी 7व्या स्तोत्रांत क्रिस्ताच्या राज्या विशीं सोरेस्पराक आर्गां ओंपलेलीं आसा आनी ताची स्तुती गायलेली आसा. 60 आनी 7वें स्तोत्र हाची पयली वळ आतां आमी वाचूया. देवान आमचेर दया करची आनी आमकां आशिर्वाद दिवचो. ताणें आपणाच्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर घालचो. ह्या उतरांनी 3 गजाली आमकां दिसती पडटात आनी ते तिनूय आशिर्वाद जावन आसात. जेन्ना इस्रायल पोरजेक अरण्यांतल्यान प्रवास करची तयारी करूंक सांगलें तेन्ना इस्रायल पोरजेक देवान हो आशिर्वाद दिल्लो आसलो. होच आशिर्वाद गिनतीच्या पुस्तकांत 6व्या आवेसुराच्या 24 ते 26 वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. तुमच्यांनी त्यो वळी वाचून पळोवंक जाता आनी ह्या सुवातेर आमकां देवबाब, देवपूत आनी पवित्र आत्मो दिसूंक लागता. तर आतां आमी 60 आनी 7व्या स्तोत्राची दुसरी वळ वाचूया. पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो कळोन येवच्यो आनी सगळ्या राष्ट्रांक तुवें दिवचें केलां तें थारोवन समजून येवचें. आनी जेन्ना हें घडोवन येतलें तेन्ना आयजया बाकनारा वरवीं जें कितें सांगलेलें आसलें तें सोपूर्ण जातलें. आयजयाचो 49वा आविसोर 13 ते 16 वळींनी तें आमकां वाचूंक मेळटा. तुमच्यांनी त्योय वळी वाचून पळोवंक जातात. तर तातूंत म्हत्वाचें जें कितें आसा तेंच आमी वाचूया. मळब तुका जय जयकार करूं, पृथ्वी आनंद करूं, कारण सोरेस्पूर देवान आपणाच्या लोकांक बुजवण दिल्ली आसा. ताणें आपणाच्या पिडींत आसलेल्या लोकांचेर दयार केल्ली आसा. सोरेस्परान म्हाका सांडलो, दोनी म्हाका विसरून गेल्लो आसा. हांवूय आपणाच्या भुरग्याक विसरत, पूण हांव तुका विसरचो ना. हांवें तुका म्हज्या हाताचेर कातयल्लो आसा. मोगाळ भावणानो, सोरेस्वर आयज तुमकां हेंच सांगता. 60 आनी 7व्या स्तोत्राची 3री वळीन तशेंच 4थ्या वळीन तो कितें म्हणटा तें पळयात. हे देवा, राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं, सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं, कारण तूं राष्ट्रांची नीत सारकी करतलो आनी पृथ्वी वेल्या
राष्ट्रांक वाट दाखयतलो. मोगाळ भाव भयणो, सोरेस्पोट देवान हीच बासावणी आब्रामाक दिल्ली आसली. जेजू ख्रिस्त जेन्ना पृथ्वीचेर पयले फावट आयलो तेन्ना जुदेवा कडल्यान थारोवन आसा हेंच ताणें दाखलो करून दिलें. जेन्ना दोनी जेजू ख्रिस्त दुसरे फावट पृथ्वीचेर येतलो तेन्ना सगळी पृथ्वी बदलून वयतली. तो थारणाचो सुटकेचो सगळ्यांत व्हड काळ आसतलो. आयजयाच्या 66व्या आविसुरांत आनी 19व्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा, हांव तांकां एक खुणा दाखयतलों. तातूंतल्यान जे साल्वार जातले ते तांकां हांव तार्शीस, पूल आनी लूद अशा राष्ट्रां कडेन पाठयतलों. जाणें म्हजें नांव आयकूंक ना, म्हजी मोहिमा पळोवंक ना, तांकां पयशिल्ले सुवातेर धाडटलों आनी ते दुसऱ्या राष्ट्रांक म्हजी मोहिमा परगट करतले. इश्टानो, जेन्ना सगळ्या संवसाराचें थारण जातलें तो दीस बेगीनूच येवचो आसा. 60 आनी 7वें स्तोत्र हाजी 5वी ओळ आतां आमी वाचुया. हे देवा, राष्ट्रांनी तुजी स्तुती करूं, सगळीं राष्ट्रां तुजो उगडास करूं. मोगाळ भाव भयणो, सगळ्या राष्ट्राचें थारण जावचें हीच आयज देवाची येवजण जावन आसा. कारण रोमकारांक बरयल्ली चीट 11वो आविसूर आनी 25व्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा, तुमचे जाणवाय विशीं तुमी मुरगडटात म्हूण. भाव भयणांनो, हांगा एक गुपीत आसा, तें तुमी जाणा आनी तें तुमी जाणा जाल्लें म्हाका जाय. तें हें जावन आसा, इस्रायल पोरजेंतल्या थोड्यांचेर कुड्डेपण आयलां. मुखार 6वे वळीन कितें बरयल्लें आसा तें आतां आमी पळोवया. जमनीन आपली पिकावळ दिल्ली आसली. देव आमकां आशिर्वाद दिता. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, देव आपणाचो आशिर्वाद आमकां दिल्या बगर रावना. आयज तुमी पळयता, जमीन ही तुमकां आशिर्वाद दिता. जें कितें जमनीचेर जाता तें सगळें देवूच केल्लो नाडटा आनी त्याच वरवीं आयज आमकां हे सगळे आशिर्वाद फाव जाल्ले आसा. मोगा इश्टानो, बरी खबर आयज सोंपोंक ना. जशी ही 5वी चार किल्लो येता आनी सगळ्यांक दादोशी करता, तशेंच देवाचें उतर आयज संवसाराक दादोशी करता. पूण हें उतर संवसारा कडेन घेवन वेतलो कोण? संवसाराच्या लोकांक देवाचें उतर कशें समजतलें? खरेंच मोगाळ भाव भयणो, देवाचें व्हडपण आयज आमी ह्या संवसारांत आसलेल्या लोकांक दाखोळ करूंक जाय. देवाचें तें शीस जावंक जाय. देवाची खबर आयज तांकां जर कळ्ळी ना जाल्यार तूं आनी हांवूच ताका जबाबदार जावंक पावतले. 60 आनी 8व्या स्तोत्रांत आमकां कितें पळोवंक मेळटा तें आतां आमी पळोवया. हें स्तोत्र सुटके संबंदीचें स्तोत्र जावन आसा. तर त्या स्तोत्राची पयली ओळ आतां आमी पळोवया. ताचो द्वेस करणारे ताजे कडसून पळोवन वयचे. खरेंच मोगाळ भाव भयणो, आयज संवसारांत सगळे कडेन मनशाचो द्वेस करणारे लोक आसात. तांकां कोणाचेंच पडून वचूंक ना. देवाची भिरांत तांच्या काळजांत नाच आनी त्याच पासत तांकां देवाचें पडून वचूंक ना आनी मनशाचें तांकां पडून वचूंक ना. ते सगळ्यांचोच द्वेस करतात. असले लोक आयज आमच्या सर भोंवतणी आसात. जर देवाची भिरांत तांच्या काळजांत आसली, देवाचें उतर तांच्या काळजांत आसलें जाल्यार तांच्या थंय आनंद आसतलो आसलो, खुशालकाय आसतली आसली. ते आनंदान मुरगडटले आसले, देवाची स्तुती करतले आसले, देवाक मान आनी मोहिमा दितले आसले. पूण मोगाळ भाव भयणो, आमी सदांच आमच्या जिवितांत सोरेस्पराची वागकाणी ही करूंकूच जाय. ताका मोहिमा आमी दिवंकूच जाय. आयज आमी पळयता, देवाच्या नांवा पासत जायते जाण जायते तरेचें दूख आनी त्रास सोंसतात. इतलेंच न्हय, तर ते देवाच्या नांवान सोपूत पर्यंत घेतात. ते म्हणटात, आमी देवाचे खरे भक्त. खरें पळयल्यार तांचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंकूच ना.
जर तांचें जिवीत देवाक मानता तसलें जातलें असलें व जावचें असलें व जाल्लें आसा तर ते केदी देवाच्या नांवान सोपूत घेवचे नासले. असले फोटकिरे लोक आयज म्हणटात आमी भावार्थी. मोगाळ भावणानो, भावार्थी जावप सोंपें न्हय. देवाचें उतर पाळप, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलप, देवाच्या मोगाचो अनुभव घेवप, असल्याच मनशांक आमच्यांनी भावार्थी अशें म्हणूं येता. तर मोगाळ भावणानो, खरेंच देवान तुमकां वेंचून काडलेले आसात. तुमी देवाचीं भुरगीं जावन आसात. तर भियेनाका. आयज तुमची कसली मागणी आसा चीट बरोवन म्हाका कळोवपाकूय तुमी विसरूं नाका. हांव तुमचे पासत मागणी करतलों. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.